गायज गुड मॉर्निंग. सगळीं कशी आहे तुम्ही? हाय नो बरी सगळीं. आमी हाय सगळीं बरी. थंय बाबा इस्कॉला दाखयता तुमकां. हाय गायज गुड मॉर्निंग. कशी आहा तुमी सगळीं? आमी आहा बरी. त्यावर येती दाखयता मागीर मेवची सगळीं. टाटा. बाब गेलो इस्कॉला. हांचो बोबू आणि हेच मिस्टू टाटा करून येयलो. बाबा गेलो इस्कॉला. बॅग गेला त्याने. आज म्हाका भरपूर काम आहाय आनी करपाक कांयच कोण ना घरा. ऐकले हा तुमी मनशां रांदपाचें काम आहाय का? मिस्टू यू सीट हियर ओन्ली. वॉशिंग बेसन काम म्हणटली कितें करपाक रांदपाक काम कांय ना. आमी सगळीं करून गेल्या. हाल्या आयज फ्रायडे न्हू, सो हाल्या सॅटर्डे संडे बाबा हे हॉलिडे न्हू बाबाक. सो मागीर शूट करपाक मागीर मातशें जाता प्रॉब्लम जाता. सो जाता तितले आयज कंप्लीट करपा जाय सॅटर्डे संडे 2 दिसाचे. आनी व्लॉगिंग म्हळ्यार मागीर अशें रेग्युलर जाता तेका लागून. आनी आमी गेल्या आयज फ्रायडे न्हू, तो ती वयता रिट्रीटाक. सो रिट्रीटाक गेल्या मामी आनी डॅडी गेला पणजे. डायरेक्ट थिंग पावयतलो आनी पणजे वयतलो. कित्याक स्कुटरीचे मातशें प्रॉब्लम जाता. सेल्फ स्टार्ट जायना स्कुटर. ऑन कोत्ता न्हू ऑटोमॅटिकली ऑन जाता गाडी. सो तेका लागून प्रॉब्लम जाता. तेका लागून तो आयज म्हळ्यार सारकी करून घेवन येता. सो बरें तें म्हळ्यार तुगे कितें काम आहाय ती करता. मामी खबर आहा म्हाका शूट कंप्लीट करपा जाय. तूं रांदपा आनी मणगुरी पडना म्हणून जाल्यार सगळें करून गेल्या ती. आनी कितें रांदिलां कितें तें हांव तुमकां मागीर दाखयतलें. ओके. आतां हांव पयलीं तोंड धुता, ब्रेकफास्ट करता आनी ब्रेकफास्टाक कितें आहा तें दाखयता. तेचे पयलीं तोंड धुता आनी आतां मागीर मेळटा. सो गायज तोंड धुलें हांवें आतां. आनी आतां ब्रेकफास्टाक न्हू ब्रेड घेयलो मामी. सो हांव तें टोस्ट कशें करता. हांवें बटर घायला. ओके बटर घायला आनी तें अशें बरें टोस्ट कशें भाजून घेता. आनी चायेन बुडोवन मागीर हातोलें. हो म्हाका स्वता येता आतां. मामी वयल्यान नुस्तें बिस्तें सगळें घालून बी गेल्या. अशें कांय ना. मिस्टूक हांवें तेजे जाग्यार व्हरोन दिलें. बोबूक सांगलें भायर वच म्हळ्यार आयकना. हांव च्या पिता आनी मागीर मेळटा तुमकां. ओके. आयज हांवें म्हणलें हांव शूट करता म्हणून शूट करूं पावूंक ना. आमगे नेबर येयली आंटी येयली. सो ती मातशी कितें कामां आहलो ती येयली. ती काल येयलो खंय. सो काल येयलो ती आमी मेळोनाय न्हू. आमी काल भायर गेसलो न्हू. घार गेलो न्हू हांव चिंचोण्या. सो ती काल येवन गेली खंय परतून. आनी तिका नंबरूय नाहलोलो म्हागेलो. सो आतां नंबरूय दिलो तेका. आनी मागीर ती सांगो येयलो तें जालें. ती बस म्हळें. ती कोण उलयली आनी आतां घेवन रात जालें ऑलमोस्ट 10. म्हाका 1 वर आहा सारकी टू कंप्लीट माय शूट. 2 हाय मागीर कंप्लीट करूंकूच जाय 2. कित्याक हाय टुमोरो हाल्या आमगे कितें सॅटर्डे न्हू. सॅटर्डे संडे म्हाका 2 दिसा मागीर जाय. कित्याक म्हाका परतून चिंतलाय बॅक टू बॅक वर्क. जाल्यार आयडल बसत जाल्यार कांय जावपाना. करूंकूच जाय. ओके. आतां हांव तुमकां मातशें रावन मेळटा. थोडीशी रिसर्च उरल्या ती कोता आनी मागीर मेळटा. गायज जालें म्हागेलें एक खायलें. वयता हांव कुजना. 11:15 जालें आनी डॅडी येयलो. आनी आतां कुजना वयता म्हणल्यार चिकन काडलोलें भाजपा. मागीर हांवें चिंतिल्लें चिकन बाब खावपा मातसो कुस्तार करता. तेगे जेवणागे प्रॉब्लम आमगे चेड्याचें. तेका लागून हांवें तेका न्हू चीज बॉल हाडले. ते चोयता ट्राय कोता. खातो काय खबरना. सो ते आतां कोता आनी मागीर हाडूं वचोंचो तेका. तेचे पयलीं ते करून दवरता आनी मातशें रावन येवचें. हांवें पयर न्हू चिकन इन मिनिट्स मागीर शॉपिंग कोत्तालें न्हू थंयसर ते मॉलानसून हाडलेलें.
आनी म्हाका बापान म्हणलें मामा डोंट टेक दॅट आनी चिली म्हण हांवें जाल्यार ना रे म्हाका चिली ना रे तितून म्हणलें आनी पयर हांवें दोन तेका भाजून दिलोलें मामा सी नो चिलीज दे हय हांवें जाल्यार मागीर चोयलें होरें चिली आहलोली सो आतां तेका हांव तें करतां आनी मातशें ती मिरसांग बी आहाय न्हू ते अशें मोडून बोडून ती मिरसांग आहाय त्यो काडटा आनी तेका अशी म्हूण आमगे बाबा न्हू स्पायसी लायक खावपाक स्पायसी कसो तेका खावपा लायक सो ते कोता आनी मातशें रांदता ओके भाजता तीन घायले सो हाय ते तीन घालून भाजता मागीर धांपून दवरपाचें आनी वचपा तेका हाडूं वचून मामी पावतली तिना बी पावता तिरांचे तेजे नगेट्स केल्या शो केले चोवया कितू खातो तो एक खावपाकूच सारको तो सारको खावपा म्हणल्यार आमकां रडो येता खायन म्हणून खायलो जाल्यार मातसो जीव आंग घेतो आहलो न्हू आंग बी कांय घेयना आनी सो आयज हांवें डॅडी कामां लायला कॉल कामां व्लॉगिंगाच्या सद्दां हांव बडबडटा मागीर तुमी बेजार जाता न्हू सो तेका म्हणलें व्लॉगिंग कर आनी केला क्लिपींग काडलां आपणें म्हणल्यार मोबायलाचेर शूट केला पणजी गेलोलो आसा तूं पणजी गेलो मरे सांग म्हणलें कित्याक गेलो कितें केलां तें बी सगलें कर म्हणलें सो फर्स्ट टायम न्हू सो मातसो कॅमेरा बी मातसो सांकडो बी आहा जाल्यार तुमी सोंसमोन घे सो हेजे उपरांत घालता तेगे क्लिपींग आनी तुमकां हांव मागीर मेळटा न्हेसूंक वयता 11:30 जाली कित्याक बाबा हाडूंक वचूंक जाय न्हू तेका लागून हाय गायड गोंया तुमी आतां वता तुमी आहा म्हूण बरी हांव आहा बरो स्कूटर ती आमची स्कूटर आहा ती सेल्फ स्टार्ट जायनासली ती सेल्फ स्टार्ट जायनासली म्हणजे हांवें तें आतां मॅकानिकाक दाखयलें मातशें काम केलें तेजें ऑयल बायल सगळी चेंज केली आनी आतां मागीर हांव मागीर पणजे बाजारान गेलो बाजारान मातशें शॉपिंग केलें मातशें थोडें सॉस भाजी मातशें सगळें हाडलें मागीर फार्मासीन गेलो मातशें पिल्लां बॅक पेन पिल्लां घेवपाचीं आसलीं तीं पिल्लां घेतलीं मागीर येयलो घरा आतां टायम जालो आतां आमी वयता बाबा काडपाक व्हडले वयता आतां स्कुटरीन वयता वता हांव गाडी व्हरोना आनी गाडी येयल्यार थिंगा पार्किंगूय बी आना देखून स्कुटरीन वयता आमी आतां बाबा काडपाक मागीर सांगता तुमकां पावली घरा ते कांय करून दवरलो ते खायन मातसो खायन थोडें घालून दवरलो ते खात ते रिक्षाले तूं खाण्याचे आमी खाताय तो पळय हा चोय हा नाखय तेका नगेट तेगे कितें म्हणून कॉल जाणा डॅडी तेका आनी कितें खायना साठून घेवन बोरला मागीर मेळटा आज जालें होळीच मम्मी हाडूं वयताय बाब वयता आनी डॅडी वयता हाडून तेका स्लिपर्स घाल सँडल घाल ते स्लिपर्स तुटले ते सँडल घाल नाका सो मिमी लेट जातलो जायना दिसता put properly go get late otherwise चल हिरोक चल हिरो ते दोळे कॅप घाल चल टाटा ओके टाटा कम फाशा ओके फ्लाइंग किस गो स्लोली गो वयता मम्मी हाडपा what is there okay remove and keep side mare okay go catch tight tada
तो मोठले वतान आनी ते कितें आदाळ्ळें काय म्हणून व्हरपा सो तो येयलेल्याक न्हू कुजनान वयता मिमी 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 वेर आर यू पोतून वयता पोतून मिमी वेर आर यू ते ती ना जाल्यार तेका सुकलाक ना तेका मिमी जाय पापाय जाय तेंच्या शिवाय ते कोण जायना राखपा तेंचे फुडें व्हडलो जाल न्हू तो जाल्याक आयजो बाहीन तेंच्या फुडें आहा तो खंय बॉम्बे ट्रिपीक गेलोले तेन्ना 4 दीस फुडें तेंची कुशीक नाहलो तो आनी आमी थिंगा आसतालीं न्हू तिचोड्या रावतालीं तेन्ना बाहीन तो विकली आमी येतालीं विकली 2-3 फावटी आमी येतालीं घरा व्हिडियो कॉलाचेर तेका जायी ती सो आतां गेला हाडपा हांव बसता मातशें एडीट करूंक हाफ एडीट करून दवरता ना मागीर एकू पाटा न्हू जायन तें आनी भायल्यान कोहल वत येयला न्हू जायन सोंसूंकूच जायना वत मागीर मेळटा आज आमी च्या पिताय आनी आयज व्लॉग एंड कोता ओके चायेक आज चाव घेयल्या ओके हेटा तो आपण एकलो सो गायची चाव घेयल्या टोस्ट आनी बिस्कीट च्या पिता आनी आयचो व्लॉग हिंगा काबार कोता आनी मेची नेक्स्ट व्लॉगान नाजाल्यार चड व्हडलो जाता मागीर तो तेका लागून हाल्याच्या व्लॉगान मेळटा ओके बाय गायज